नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागा वरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत प्रजासत्ताक दीस 2025च्या उत्सवाक हाजीर रावपी एनसीसी कॅडेट, एनसीसी स्वयंसेवक, चित्ररथ कलाकार आनी आदिवासी सोयऱ्यांक मेळटले. भारत डीप ओशन मोहिमेचो भाग म्हणून मनशान चलपी उदकापोंदा बुडपी जहाज वापरपाची तयारी करता. प्रयागराजांतल्या महाकुंभ मेळ्यांत आयज 3 दिसांचो अद्भुत ड्रोन शो सुरू जातलो. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह आयज मुंबयत राष्ट्रीय शार सहकारी आनी उदरगत महामंडळाच्या सहकारी कार्यालयाचें उक्तावण करतले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत प्रजासत्ताक दीस 2025च्या उत्सवांत हाजीर रावपी एनसीसी कॅडेट, एनसीसी स्वयंसेवक, चित्ररथ कलाकार आनी आदिवासी सोयऱ्यांक मेळटले. प्रधानमंत्र्यांच्या निवासस्थान लोक कल्याण मार्ग हांगा एक कार्यावळ घडोवन हाडल्या, जंय ते चित्ररथ कलाकार तशेंच अंदू प्रजासत्ताक दिसाच्या परेडांत वांटो घेवपी एनसीसी कॅडेटां कडेन संवाद सादतले. प्रजासत्ताक दीस परेड 2025 भारताच्या सांस्कृतीक विविधतायेची आनी लश्करी पराक्रमाची एक आगळीच भरसण आसतली, जातूंत संविधानाच्या 75 वर्सांच्या कायद्याचेर आनी जनभागीदारीचेर खास भर दितले. अंदू वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान, केंद्रीय प्रदेशांतल्यान आनी केंद्र सरकाराची मंत्रालयां 31 चित्ररथ स्वर्णिम भारत विरासत और विकास ह्या विशयाचेर वांटो घेतले. 2 चित्ररथ भारताच्या संविधानाच्या 75 वर्सांचेर संबंदीत आसतले. हेर म्हत्वाची खाशेलपणां म्हळ्यार भगवान बिरसा मुंडाचो 150वो जल्मदीस, सरदार वल्लभभाई पटेल आनी भारत हवामान खातें. भारत डीप ओशन मोहिमेचो भाग म्हणून मनशान चलपी पयली उदकापोंदा बुडपी जहाज वापरपाची तयारी करता. केंद्रीय विज्ञान आनी तंत्रज्ञान राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी 500 मीटर मेरेन खोलायेन तयार केल्ली ही बुडटी अंदू सुरू जावपाची आसा आनी फुडल्या वर्सा मेरेन ताची पावणी 6000 मीटर मेरेन वाडोवपाची येवजण आसा, अशें सांगलें. नवी दिल्लीच्या पृथ्वी भवनांत मिशन संचालन समितीचे दुसरे बसके वेळार ही घोशणा जाली. उदकापोंदा आशिल्ल्या संसाधनांचो सोद घेवप, खोल दर्यांतलो पर्यावरण यंत्रणेचें गिन्यान वाडोवप आनी भारताची निळी अर्थवेवस्था फुडें व्हरप हो ह्या मोहिमेचो हेत आसा. ह्या मोहिमेचें उद्दिश्ट म्हळ्यार गंभीर खनिजां, दुर्मीळ धातू आनी दर्यांतली जैवविविधताय वळखुवप अशें आसा. तशेंच टिकाऊ नुस्तेमारी आनी जैवविविधताय संवर्धनांत योगदान दितले. भारताच्या शास्त्रीय समाजाक आनी अर्थवेवस्थेक दीर्घकाळ फायदे जातले. सिंग हांणी डीप ओशन मिशन आनी गगनयान अंतरिक्ष कार्यावळीची समांतर प्रगतीचेर भर दिलो. ही आंखणी दर्या आनी अंतरिक्ष तंत्रगिन्यान ह्या दोनूय मळार भारताची उदरगत दाखयता. प्रयागराजांतल्या महाकुंभ मेळ्याक आयज 3 दिसांचो अद्भुत ड्रोन शो सुरू जातलो. भक्तांक एक खाशेलो ड्रोन शो पळोवपाक मेळटलो, जंय सनातन परंपरेचे दायज आधुनीक तंत्रगिन्याना वरवीं दाखयतले. ह्या भव्य ड्रोन शोचें मुखेल आकर्शण म्हळ्यार महाकुंभाची आध्यात्मीक कथा, जातूंत भारतीय परंपरा अद्वितीय रितीन सादर जातली. 2500 मेड इन इंडिया ड्रोनांचो आस्पाव आशिल्लो हो शो 3 दिसांनी जातलो आनी दर दिसा एक आगळोच विशय दाखयतले. ह्या ड्रोनांनी संगम हांगा मळबान मनभुलोवणी देखावे तयार करतले. तातूंत समुद्र मंथनाची कथा आनी देव आनी राक्षस हांचे मदल्या संघर्शांतल्यान अमृत कलश मेळपाचो देखावो चित्रीत करतले. तशेंच कुंभ कलशाची उत्पत्ती आनी म्हत्व आकर्शक पद्दतीन मांडटले. प्रयागराजांतल्या महाकुंभ मेळ्यांत इतल्या व्हड प्रमाणांत ड्रोन शो घडोवन हाडपाची ही पयलीच फावट आसतली. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर आयज बिहार आनी उत्तर प्रदेशाच्या दौऱ्यार आसतले. भारतरत्न श्री कर्पुरी ठाकूर हांच्या 101व्या जयंती निमतान बिहारांतल्या समिस्तीपूर हांगा जावपी कार्यावळीचें अध्यक्षपद ते सांबाळटले. ह्या भेटी वेळार ते लखनौ हांगाच्या उत्तर प्रदेश दिसाच्या उत्सवाकूय हाजीर रावपाचे आसात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह आयज मुंबयत राष्ट्रीय शार सहकारी अर्थ आनी उदरगत महामंडळाच्या सहकारी कार्यालयाचें उक्तावण करतले. ह्या संदर्भात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची शिखर से समृद्धी येवजण आनीक घटमूट करपा खातीर सहकारी क्षेत्रांतले जायते मुखेल उपक्रम सुरू जातले.
तशेंच मंत्री शाह देशभरांतल्या 10,000 नव्यान स्थापन जाल्ल्या बहुउद्देशीय सहकारी संस्था खातीर आंतरराष्ट्रीय सहकारी वर्स 2025 प्रशिक्षण कार्यावळी खातीर वर्सुकी कार्यावळीचें कॅलेंडर जाहीर करतले आनी प्राथमीक सहकारी संस्था खातीर क्रमवारी चौकटी सुरू करतले. शारी सहकारी बँकांक तांच्या वेवसायांत येवपी अडचणी सोडोवपा खातीर सरकारान राष्ट्रीय शारी सहकारी अर्थ आनी उदरगत महामंडळ स्थापन करपाक मान्यताय दिल्या. हाका लागून सुमार 1,500 नागरी सहकारी बँकांक गरजेची IT मुळावी बांदावळ आनी कार्यावळी खातीर मजत जातली. 8 फेब्रुवारी 2025 मेरेन नोंदणी केल्ल्या तारखे सावन 1 वर्स परस उण्या वेळान फारीक केल्लें भांडवळ मेळोवपाचे निर्देश RBIन संस्थेक दिल्ले. मंत्री शाह नव्यान स्थापन जाल्ल्या 10,000 बहुउद्देशीय सहकारी संस्थांची प्रशिक्षण कार्यावळ सुरू करतलो. हाका लागून ह्या समाजांक गरजेच्या क्षमतायेन सशक्त करून तांची कार्यक्षमताय वाडटली. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण आयज नवी दिल्लीत केंद्रीय अर्थसंकल्प तयार करपाचे प्रक्रियेचो निमाणो पावणो आशिल्लो हलवा सुवाळो सुरू करतल्यो. अधिवेशना प्रमाण तिचे वांगडा ह्या सुवाळ्या वेळार अर्थ राज्यमंत्री पंकज चौधरी, सचीव आनी वरिश्ठ अधिकारी आसतले. केंद्रीय अर्थसंकल्प फुडल्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा संसदेत सादर जातलो. हलवा सुवाळ्याक लागून अर्थ मंत्रालयान लॉकडावन सुरू जाता आनी उपरांत खंयच्याच अधिकाऱ्यांक मंत्रालयाच्या परिसरांतल्यान भायर सरपाक मेळना. संघटनेचे अर्थसंकल्प संसदेत सादर जाले उपरांत अर्थसंकल्पीय पंगड भायर सरता. अमेरिकेचे अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी नॅटो राष्ट्रांक आपलो संरक्षण खर्च GDPच्या 5% मेरेन वाडोवपाचो उलो मारला आनी संवसारीक संरक्षण खर्चांत खास करून युक्रेन झुजांत अमेरिकेक भर घेवचो पडला अशें तांणी सांगलां. तशेंच ट्रम्प हांणी अर्थीक योगदानांतल्यान विसंगतीचेर भर दिलो आनी अमेरिकन ह्या संघर्शाचेर नॅटो परस 200 अब्ज अमेरिकन डॉलर चड खर्च केल्यात अशें तांणी सांगलें. तांणी नाटोच्या अर्थीक योगदानाचेर भर दिलो. अस्तंत आशियांतल्या झूजविराम वाटाघाटी विशीं ते उलयले. अमेरिकेचे अध्यक्ष नेमल्या उपरांत अमेरिकेच्या धोरणांत तांणी केल्ल्या बदलांचेरूय तांणी रेखांकन केलें. इंडोनेशियाचे अध्यक्ष प्रबोवो सुबियांतो काल रातीं 76व्या प्रजासत्ताक दिसाच्या उत्सवा आदीं नवी दिल्लीत पावले. अंदूच्या प्रजासत्ताक दिसाच्या उत्सवाचे मुखेल सोयरे ते आसात. विदेश वेव्हार राज्यमंत्री पबित्रा मार्गारेटा हांणी राष्ट्रीय राजधानींतल्या विमानतळार तांकां येवकार दिलो. 4 दिसांच्या भेटी वेळार इंडोनेशियाचे राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतले. तशेंच विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांचे वांगडा बसका करतले आनी राष्ट्रपती भवनांत जावपी येवकार सुवाळ्याक हाजीर रावतले. राष्ट्राध्यक्ष प्रबोवो हांची ही पयली भारत भेट. ह्या भेटींतल्यान फुडाऱ्यांक द्विपक्षीय संबंदांचे व्यापक नियाळ घेवपाची संद मेळटली तशेंच परस्पर हितासंबंद आशिल्ल्या प्रादेशीक आनी जागतीक प्रस्नांचेर चर्चा करपाची संद मेळटली. भारत आनी इंडोनेशियाचे इश्टागतीचे संबंद आसात. एक व्यापक रणनीती भागीदार म्हणून भारताच्या कायदो धोरणांत आनी भारत पॅसिफीक वाठारांत इंडोनेशिया हो म्हत्वाचो खांबो आसा. दावोस हांगा जाल्ल्या संवसारीक अर्थीक मंचा वेळार तेलंगणा राज्यांत 1,78,000 कोटी रुपयांची व्हड गुंतवणूक मेळ्ळ्या. 16 नामनेच्या कंपनी कडेन केल्ल्या कराराक लागून 47,000 वयर नोकऱ्यो निर्माण जावपाचे आसात, जाका लागून नवीकरणीय उर्जा, तंत्रज्ञान, उत्पादन, भलायकी, जतनाय ह्या सारक्या मुखेल क्षेत्रांनी वाड जातली. राज्यांची गुंतवणूकदारांक अनुकूल धोरणां आनी रणनीती मुळावी बांदावळ ह्यो वचनबद्धताय आकर्शीत करपाक मुखेलपणान वावुरल्यात अशें म्हणलां. भारतीय हवामान खात्यान आयज हिमाचल प्रदेशांतल्या एकसुरे खिशांनी थंड ल्हारांचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण आयज हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उपहिमालय, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी ओडिशाच्या एकसुरे खिशांनी दाट धुके पडपाची खूब शक्यताय आसा. आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा हांगा अशीच परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा. उदेंत बांगलादेशांत चक्रीवादळाचें परिभ्रमण आसा आनी ताका लागून आयज अरुणाचल प्रदेश आनी ईशान्य आसामांत एकसुरे सुवातेर वीज पडपा वांगडा गडगड येवपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आतां पुराय खबरो
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत प्रजासत्ताक दीस 2025च्या उत्सवात हाजीर रावपी NCC कडेट, NCC स्वयंसेवक, चित्ररथ कलाकार आनी आदिवासी सोयऱ्यांक मेळटले. भारत डीप ओशन मोहिमेचो भाग म्हणून मनशान चलपी उदकापोंदा बुडपी जहाज वापरपाची तयारी करता. प्रयागराजांतल्या महाकुंभ मेळान आयज 3 दिसांचो अद्भुत ड्रोन शो सुरू जातलो. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह आयज मुंबयत राष्ट्रीय शार सहकारी आनी उदरगत महामंडळाच्यो सहकारी कार्यालयाचें उक्तावण करतले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. फुडलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.